बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत यासकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जून महिन्याची 7 तारीख, साध्या काळाच्या 10व्या हप्त्याचो मंगळार. या जूनाच्या 7 तारखेर आम्ही बार्तोलोमेवाची भागीबोंत आन्ना, एक कर्मेलीत माद्र, हिचो उडास काडटा. ब्लेसिड एन ऑफ सेंट बार्तोलोम्यो. तिच्या आवय बापायक 7 जाणां भुरगीं आनी तांतले निमाणे आन्ना. स्पेन गांवांत 1549 इसवेंत तिचो जल्म जाता आनी तिचें कुटाम एक रयतांचें कुटाम. ल्हानप्रायरच जेजुतें तिका विशेष मोग आनी ओडणी आसली आनी एक माद्र जायजे म्हणची जब्बर आशा तिका आसली. 1570 इसवेंत ती आविलाच्या सांजुजेच्या कॉवेंताक भरती जाता, सेंट जोसेफ्स मॉनेस्ट्री इन आविला. धार्मीक आंगवण्यो केल्ल्या उपरांत ती आविलाच्या सांत तेरेजाक सांगात दिता. आमकां कळीत आसा आविलाची सांत तेरेज कर्मेलीत वर्दीची सुदारकी, मिस्तिकांची मेस्तीर्ण आनी एक श्रेष्ठ सांतीण स्पेन गांवची. आनी ती गांवान गांव पयन करताली कर्मेलीत वर्द विस्तारवचे खातीर आनी कॉवेंतां उबारचे खातीर. तिच्या पयणांत आन्ना तिका सांगात दिता, एक सेक्रेटरी जावन तशेंच तिची नर्स जावन. सांत तेरेज पिडे वरवीं निमाण्या दिसांनी आसतना जे कितें तिचे आत्मीक आनी मिस्तीक अनुभव आसले तें ती डिक्टेट करताली, ती सांगताली आनी आन्ना बरयताली. मात न्ही तिका पत्रां बरोवंक जाय आसल्यार ती डिक्टेट करताली आनी आन्ना तें बरयताली. आविलाची सांत तेरेज सरल्या उपरांत ती आविलाक येता आनी उपरांत 1604 या इसवेंत पॅरिसांत एक कर्मेलीत भितरल्या माद्रींचें कॉवेंत उक्तें करचे खातीर ती थंयसर वेता. त्या उपरांत ती बेल्जियमाक पयन करता, थंयसर एक कॉवेंत उक्तें करचे खातीर आनी तिच्या निमाण्या दिसा म्हणसर ती थंयच आसता. जुनाच्या 7 तारखेर 1626 इसवेंत आन्ना ह्या संवसाराक विदेय मागता. 1917 इसवेंत पापा बेनेडिक्ट 15व्यान तिका भाग्यवंत म्हूण पासार. सांत बार्तोलोमेवाच्या भाग्यवंत आन्ना आमा पासून विनंती कर. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां येदळूच कळीत आसचे प्रमाणे आमी लितुर्जीक वर्साचो सादो काळ सुरवातला आनी ह्या साद्या काळांत हो हप्तो 10वो हप्तो जावन आसा. आनी हांगासर आमकां पयल्या वाचपांत रायांच्या पयल्या पुस्तकांतलीं वाचपां नियाळाक मेळटात. प्रत्येक जावन 17व्या अध्यायांतली वाचपां. तशेंच वांजेलांत मातेवाच्या वांजेलांतली
वाचपां आमच्या नियाळाक आसात. प्रत्येक जावन 8 बागी दिल्ले उपरांत जेजून दिल्ली शिकवणो हांगासर आमकां नियाळाक आसा. मोटव्यान ह्या वाचपांचो विशय कितें म्हणून तुमकां हांवें सांगलो. तुम्ही वाचपां वाचून वैयक्तीक रितीन नियाळ करतना हे विशय खंडीत जावन तुमच्या आदाराक येतले. तर आयचो नियाळ हांवें आयच्या पयल्या वाचपाचेर तुमचे संगी करूंक चिंतला. आयचे पयलें वाचप आतां आमी चित दिवन आयकुया. रायांच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 17 वळी 57-16 पर्यंत. थोड्या काळा उपरांत न्हंयतलें उदक सुकलें, कित्याक पृथ्वेर पावस पडोंक नासलो. तेन्ना सर्वेस्परान एलियाक म्हळें, उठ आनी सिदोनाच्या जारेफताक वच आनी थंय राव. हांवें थंयचे एके विधवीक तुका जेवण दिवंक सांगलां. तो भायर सरलो आनी जारेफताक गेलो. तो शेराच्या दारवट्या लागीं पावलो तेन्ना एक विधो थंय जोळो जमो करताली. ताणें तिका म्हळें, एका ल्हान आयदनांत म्हाका पियोंक इल्लें उदक हाडून दी. ती तें हाडूंक वेता आसतना ताणें तिका उलो करून म्हळें, म्हाका एक कुडको उंडोय हाड. पूण तिणें जाप दिली, सर्वेस्पराच्या तुज्या जिवंत देवाच्या नांवान हांव तुका सांगता, म्हजे कडेन उकडलेलें कांयच ना. मडकेंत मूठभर पीठ आनी बरनेंत इल्लें तेल मात्र आसा. हांव हांगा 2 लांकडा कुडके विंचूंक आयल्या. उपरांत घरा वचून म्हाका आनी म्हज्या पुताक खायिल्लें तयार करता. आमी तें खातेल्या आनी उपरांत मरतेल्या. एलियान तिका म्हळें, भियेनाका, घरा वच आनी तुवें सांगलां तें कर. पूण पयलें म्हाका एक ल्हान बाकरी भाजून हाड. उपरांत तुजे खातीर आनी तुज्या पुता खातीर खायिल्लें तयार कर. कित्याक अशें म्हणटा सर्वेस्पोर इस्रायेलाचो देव, सर्वेस्पोर पृथ्वेर परत पावस धरतलो त्या दिसा पर्यंत पिठाची मडकी खाली जावची ना आनी तेलाची बरणी सुकून वेची ना. ती गेली आनी तिणें एलियान सांगलेले प्रमाणे केलें. अशें तिका एलियाक आनी तिच्या पुताक जायते दीस पर्यंत खाण मेळ्ळें. सर्वेस्परान एलिया उदेशी सांगिल्ले प्रमाणे पिठाची मडकी खाली जाली ना आनी तेलाची बरणी सुकली ना. देवाचे उतर हें देवाचे व्हड उपकार. पिठाची मडकी खाली जाली ना आनी तेलाची बरणी सुकली ना. भोवनो न्ही भणीनो, ह्या वाचपांत जायते विशय आमच्या नियाळाक झळकतात. प्रत्येक जावन भावार्थ, विधेयपण आनी हेर. पूण हांव आज एका वेगळ्याच विशयाचेर तुमचे संगत नियाळ करूंक आशेता. तुम्ही चिंतात आसतल्यार हो आवाज कोणचो गे म्हणून. तो एका किराचो, पॅरट. आसो, सुरवेल्ल्या इगर्ज मातेंत क्रिस्तवांक जायती दोगदोणी आसली. ह्या विशयंत आमकां कळीत आसा. आनी
धर्मदूतांची कृत्या पुस्तक नियाळत असताना या विशयेंत आम्ही समजून घेतला. त्या काळार एकलो दियोकन आसलो लॉरेन्स ताचे नाव. सान लॉरेन्साच्या फेस्ता वेळार खंडीत जावन ह्या गणिता विशयेंत तुम्ही आयकला आसतले. रोमाचो श्रेष्ठ अधिकारी लॉरेन्साक म्हणटा की जे कितें इगर समतेची ग्रेस्तकाय तुज्या हातांत आसा ती म्हाका हाडून दी. लॉरेन्साक फायनान्स मिनिस्टर जावन नेमलेलो आसतलो. ताचे लागीं इगर्जेचे पयशे आनी हेर आस्त आसली. त्या देखून राय म्हणटा जे कितें पवित्र सभेची आस्त आसा ती हाडून म्हाका तूं दी. आता लॉरेन्स कितें करता? तो ताच्या हाताखाल आसलें सगळें जावं भांगार जावं रुपें आनी हेर पयशे गरजेवंतांक वांटता. निर्गतिकांक, दुबळ्यांक, विधवींक, कुडींत भलायकी बरी नातल्ल्यांक, पिडेस्तांक अशें कोणाक गरज आसली तांकां सगळ्यांक हे पयशे वांटता. आनी उपरांत ह्या सकट लोकांक त्या रोमाच्या अधिकारी मुखार उबो करता आनी म्हणटा अळे ही जावन आसा इगर्जमतेची ग्रेस्तकाय. ही जावन आसा पवित्र सभेची आस्त. These are the treasures of the church. बोन निबडिनो जावं बायबलांत जावं पवित्र सभेच्या शिकवणेंत दुबळ्यांक गरजेवंतांक असल्या एका विशाल मनोभावान पळयला. कसलो मनोभाव तो? हे गरजेवंत हे निर्गतीक जावन आसात पवित्र सभेची आस्त. तर मुखार भोवन निबडणो जायते फावटी असल्या गरजेवंतांतय उदार जावंक आमकां कित्याक शेळेपण? आता तुमचे मध्ये असल्या उदार मनाचे नाम म्हणून हांवें सांगचे न्ही. खंडीत जावन आमचे लागीं जायते बरेपण आसा, जायते निस्वार्थीपण आसा. बरें करच्यांत उदारपण दाखोवच्यांत क्रिस्तांवांचो उखुल्लेलो हात आसा. ना म्हणून हांव सांगना, खंडीत आसा. पूण जर आमचे तें आसलें आनीकी बरें करूंक आमच्यान साध्य आसा. जर हांव 50% उदारपण दाखयता जाल्यार ते 60 करियेत, 70 करियेत, 80 करियेत न्ही. अशें आमचें तें आसलें बरेंपण आमी आनीकी वाडोवन वचयेत. त्या देखून हो नियाळ आमी त्या अर्थान घेवचो, नेगेटिव्ह अर्थान न्ही, बदलाक सकारात्मक रितीन, पॉझिटिव्ह रितीन. आता जेजुनचो जोआंचो वांजेल अध्याय 12 ओळ 8 हांगासर सांगलेलें आसा, दुबळे तुमचे सांगता सदांच आसात. पुअर वूड बी विथ यू ऑलवेज. जेजून सांगलेल्या ह्या उतरांचो अर्थ कितें? हांगासर तो न्ही मात्र पयशे नातल्ल्या विशयेंत उलयता, भौतीक दुबळीकाये विशयेंत उलयता, मेटिरियल पॉवर्टी विशयेंत उलयता. बदलाक जे कोण गरजेंत आसा तो हर एकलो दुबळो म्हणजे एक विशाल अर्थ ताच्या उतरांत आसा. न्ही मात्र पयशे नातल्लो वा भीक मागतलो गरजेवंत
वा दुबळो बदलाक जे कोणाक खंयच्याय एका संगतीची गरज आसा तो गरजेवंत, तो दुबळो. कसल्याय रितीची गरज म्हळ्यार कशें समजोवचें. कुडीचे ऊण आसले जायते आसात. नेगी जावं पुरो सोलोंक जायना, जावं पुरो पळोवंक जायना, जावं पुरो उलोवंक जायना, जावं पुरो आयकूंक जायना. पळया, ते गरजेवंतूच. मोतीच्या पिडेंत वळवळतेले जायते आसात. नेगी जावं पुरो डिप्रेशन, जावं पुरो स्किझोफ्रेनिया, जावं पुरो उद्वेग, जावं पुरो टेन्शन. पळया, मोतीच्या पिडे वरवीं वळवळतले ते गरजेवंतूच. वायट सवयांक बली जाल्ले, वायट सवयांक बली जाल्ले ते गरजेवंतूच. जे कोणाक कोणशाक लोटला, जावं पुरो कुटुंबान, जावं पुरो समाजेन, जावं पुरो शेजाऱ्यांनी, तांचे लागीं उलोवंक ना, तांचे लागीं संबंध ना, ते भायले म्हूण लेखचे आसा ते गरजेवंतूच. पण म्हाका भोवून न्ही बडिनो, जर एकल्याक पिडा आसा आनी त्या पिडेक वखद आसा, पूण ते वखद जोडून घेवंक तांचे लागीं तांक ना. कशें जायना तर त्या व्यक्तीक वा त्या कुटुंबाक ते गरजेवंतां वैगी न्ही. घर सांबाळचे, भुरग्यांक शिकाप दिवचे, घरांत असलेल्या मालगड्यांक पावोवचे, पूण काम ना. काम असल्यारी सारको पाग ना. कशें भोगना त्या कुटुंबाच्या दादल्याक वा स्त्रियेक ती गरजेवंतां वैगी न्ही. जावं जैलांनी, जावं प्रायवंताच्या घरांनी एकसुरपण भोगची घरांतच आसा. घरांतच एकसुरपण भोगची कितली आसात. आसपुत्रेच्या बेड्डांनी, करिनातल्या सुखीक जैलांनी हे गरजेवंतां वैगी न्ही. भोवून न्ही भयणीनो, असल्या गरजेवंतांक इगर्ज माता तशें जेजू आस्त म्हूण लेखता. समाज तांकां एक जडाय म्हूण लेखता, पूण हांगासर पवित्र सभा जेजूच्या शिकवणेतावन प्रेरीत जावन तांकां आस्त म्हूण लेखता. तेंच तें आमी सान लोरेसान दिल्ल्या जापींत समजून घेतलें. इगर्ज मातेची आस्त आळे हांगा आसा. दुबळे, विधवी, निर्गतीक, पिडेस्त, तर म्हाका भोवून न्ही बडिनो, जर जेजून दुबळे सदांच तुमचे लागीं आसात म्हूण सांगलां जाल्यार, आनी ते दुबळे गरजेवंत म्हूण आमी समजून घेतलें जाल्यार, आनी ह्या गरजेवंतांतय आमी उदारपण दाखयचें म्हणून आयचें उतर आमकां सांगता जाल्यार, आमी कशें ह्या एका संगतीक स्पंदन करचें. हाऊ डू वी रेस्पॉन्ड. ह्या परिगतेक आमी कशें प्रतिक्रिया दिता.
हांव चिंता आमी आयच्या पयल्या वाचपांतल्या एलियतावन प्रेरण घेवं येता. कसलें प्रेरण? त्या गांवांत जारेफतांत जायते विधवी असले, पूण एलिया खंय गेलो? एका विधवी सरशी गेलो. एका विधवी सरशी गेलो. खंडीत जावन त्या विधवीची परीक्षा ताणे केली. सांगतच तिने एलियान सांगिल्ले प्रमाणे केलें जाल्ल्यान तिचे कश्ट परिहार जाले. त्या देखून आयचें वाचप आखेर जालें की पिठाची मोडकी खाली जाली ना आनी तेलाची बरणी सुकली ना. जे कितें तिका जाय आसलें तें तिका मेळ्ळें. एलियान एका विधवीचे कश्ट परिहार करूंक प्रयत्न केले. त्या देखून मुखार भोवन निबडिनो आज आमकां जिणयेली सावन कितें म्हळ्यार गरजेवंतांच्या दुबळ्यांच्या गरजांक आमी स्पंदन करीचे, बरें करीचे, उदार जायचे, निस्वार्थी जायचे म्हणटाना आमी व्हडलीं व्हडलीं कामां करीचे म्हणना. व्हडले व्हडले छात्र, व्हडले व्हडले आस्पत्र बांदीचे म्हणना. बदलाक एकल्याच्या गरजेक पावल्यार पुरो. एका गरजेवंताच्या गरजाक पावल्यार पुरो. एका व्यक्तीक वाडचे मुखांतर, एका व्यक्तीक शिकोवंक आदार दिवचे मुखांतर, एका व्यक्तीक न्हेसोवचे मुखांतर, एका व्यक्तीक काम जोडून दिवचे थंय आदार दिवचे मुखांतर, आस्पुत्रेंत आसच्या एका व्यक्तीक भेट दिवचे मुखांतर, मोतीच्या अस्कतकाये वरवीं वा डिप्रेशना वरवीं वा टेन्शना वरवीं कश्टतल्या एका व्यक्ती लागीं उलोवचे मुखांतर, एका व्यक्तीक उत्तेजन दिवचे मुखांतर आमी खंडीत जावन बदलावन हाडूंक जाता. काळोख पयस करीचे जाल्यार 100 वाती पेटयचे म्हणना. एक वात पेटयल्यार पावता. 100 वाती पेटयल्यार उजवाड चड मेळटा खरें, आनी एका वातयेंत उजवाड उणो मेळटा तें सत. पूण एका वातयेंत उजवाड मेळटा. त्या देखून एक वात पेटोवचे मुखांतर आमी हें काम सुरू करया. एका गरजेवंताक आदार दिवचे मुखांतर आमी उदार जावचे थंय, आनीकी आमी निस्वार्थी जावया. तें जावन आसा लिसांव आयच्या वाचपातावन आमी जोडचे आसा. हें खंयचेंय जायना जाल्यार आमकां हर एकल्याक साध्य आसा एक काम, तें जावन आसा मागचें. असल्या गरजेवंता पासत मागचें मात्र न्ही, गरजेवंता थंय उदार जातेल्या पासतूय मागचें. आनी अशें आमी आमचे तावन जाता तें करतना खंडीत जावन जेजू आमच्या काळजान काम करूंक सोदता आनी आमचें काळीज आपापिंत ताच्या कलत्या, बोळ्या आनी उदार काळजा तशें तो परिवर्तन करता. जो कोण जेजूक दिता तो दोडत्यान की दोडे मापान पाटीं घेता. उडास दवरया, तसल्याच्या पिठाची मोडकी खाली जावची ना आनी तेलाची बरणी सुकची ना. भोवन निबडिनो आयच्या कीर्तनाचो श्लोक असो आसा,
तुझ्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकयसर वेसपरा. आणि मुखारून कीर्तनकार म्हणटा, हांव तुका उलो मारतना म्हाका जाप दी म्हज्या नितीवोन देवा. कष्टा अनवरांतलो म्हाका निवारतेल्या तुजी काकुळत कर. म्हजे मागणे आयकून घे. देवान त्या विधवीची दया केली. तशेंच ताचो प्रवादी जावन आशिल्ल्या एलियाची दया केली. भुकेल्ल्या ताका खाण मेळ्ळें आनी एलिया थंय उदार जाल्ल्या त्या विधवीक जाय पुरतें खाण मेळ्ळें. तर हिंच चिंतना मोतीन दवरनो हे कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. तुझ्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकयसर वेसपरा. तुझ्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकयसर वेसपरा. हांव तुका उलो मारतना म्हाका जाप दी म्हज्या नितीवोन देवा. कष्ट अनवारांतलो म्हाका निवारतेल्या म्हजी काकुळत कर. म्हजे मागणे आयकून घे. केदोळपर्यान मानेस्तानो तुमचीं काळजां दारूण करशात. पोकळ उतराचो लेप काण फोटी प्रचार करशात. तुझ्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकयसर वेसपरा. आपल्या विश्वास्यांक सर्वेस्पोर विचित्र दया दाखयता. हांव ताका उलो मारतना तो म्हाका कान दिता. ताका भियोंक चला. पाताक करता तें सांडा. रातीचें समाधानान तुमचीं काळजां सोदा आनी नियाळ करा. तुझ्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकयसर वेसपरा. जायतीं म्हणटात, कोण आमकां बरे दीस फावो करीत. पूण तूं तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकयसर वेसपरा. गोवांचीं कोठारां आनी दाकाचीं दोणां हेरांगेर भरलेल्यो आसात. पूण तांचे वरवीं व्हड संतोश तुवें भरलाय म्हज्या काळजान. तुझ्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकयसर वेसपरा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन बार्बिन पत्रोल टेल्लीस, कैकिणी मुर्डेश्वर टाउन, तेरेजा डिसूजा पडमन्नूर किन्नीगुळी मंगळूर टाउन आणि समीरा ए कब्राल दोंबिवली मुंबई टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागता. तर मग भोवन आनी भयणीनो, अपुरबायेचो दीस तुमकां आशेता. परत मेळया. मोग असो.